जुलैला ते रिकॉर्डेड स्पीच आसा तांचो काल आरोप आशिल्लो की आम्ही एडिट केले म्हणून. ताणी दाखोवचे खंय एडिट केला ते. या देशाच्या सगळ्या जनतेन पळयला की अमित शाह पार्लमेंटा भितर ताका आंबेडकर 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 हे फॅशन आहे म्हणून ताणें सांगला. आणि ताणें मुखार वचून म्हटलें की समज जर आंबेडकराच्या ऐवजी जर आम्ही देवाचे जर नाव घेतिल्ले तर तो म्हणटा की आमकां स्वर्गार आमकां वचपाक मोक्ष मेळटा आशिल्लो. ही उतरां एका गृहमंत्र्यान पार्लमेंटान उलोवप. ज्या मनशान सगळ्या समाजातल्या लोकांक गरीब मनशाक आपले अधिकार मेळचे तांकां वयर काडपाक जे प्रयत्न केले जे तांचे विचार आशिल्ले ते तुम्ही खंय तरी आज मारपाचो प्रयत्न चल्ला. बाबासाहेब आंबेडकराचे विचाराक तुम्ही आज कत्तल करपाचो तुमचो प्रयत्न चल्ला. सो वी कंडेम दिस एक्ट. वी डिमांड द रेजिग्नेशन ऑफ होम मिनिस्टर अमित शाह आणि ताणें पब्लीक एपॉलॉजी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचेर जे तांणी वक्तव्य केलां म्हाका दिसता हाजेर पब्लीक एपॉलॉजी जावपाक जाय. म्हाका दिसता आज असो दीस आसा देशाच्या इतिहासान एक काळो दीस. कित्याक जो काल देशाचो गृहमंत्री होम मिनिस्टर अमित शाह ताणें काल जो एक स्टेटमेंट केलो आनी तो जेन्ना ताणें रिमार्क्स डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचेर केले, एक गजाल म्हणल्यार आमी तातूंतल्यान सरप्रायज जावना की अमित शाहान अशे विचार दाखयले म्हणून. कित्याक अमित शाह जे बॅकग्रावंडांच्यान येता, जे संघ RSSाचे बॅकग्रावंडांच्यान येता जाल्यार म्हाका दिसता इतिहासा बद्दल ताका कांय नॉलेज आसची ना. कित्याक देशाचो इतिहास, भारत देशाचो जो इतिहास जो आसा जो स्वतंत्र लढ्या पासून सुरू जाला तातूंत RSSाचो आनी BJPचो कसलोच वांटो नासलो. आनी त्या कारणां खातीर आज म्हाका दिसता अमित शाह जे उलयलो ते हातूंतल्यान तांची ओरिजिनल कितें विचार आसा हें कळटा. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जो आसा हो एक व्यक्ती किंवा एक फ्रिडम फायटर नासून डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हो एक विचार आसलो. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक हे देशाचे कॉन्स्टिट्युशनाचो आर्किटेक्ट म्हणटाले. तशेंच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक चॅम्पियन ऑफ सोशल जस्टीस म्हणटाले. सोशल जस्टीस म्हणल्यार कितें? सोशल जस्टीस म्हणल्यार सामाजीक न्याय. सामाजीक न्याय म्हणजे जे आमच्या देशान स्वतंत्र्या पयलीं आनी स्वतंत्र जावन मागीरच्या पिरियडान ऑप्रेस्ड, सप्रेस्ड, बॅकवर्ड आनी एक्सप्लॉयटेड ज्यो कॅटेगरी आसल्यो म्हणल्यार मागासलेले, अविकसीत, शोषीत जे कॅटेगरीचे लोक आसले तांकां हे देशान कसलेच स्थान नासले. तांकां हे देशान सदांच एक सर्टन क्लासान एक्सप्लॉयट केल्ले. ते लोकांक हे देशाचे मेन स्ट्रिमान हाडपाचो प्रयत्न, ते लोकांक हे देशाच्या घडणुकेन वांटो घेवपाचो संदी आनी हे लोकांक घेवन हो देश घडोवपाचो जो बाबासाहेब आंबेडकरान कॉन्स्टिट्युशनाचे जरियेन एक स्ट्रॉंग फावंडेशन, एक स्ट्रॉंग बुन्याद हे आमच्या देशाची घाली. कित्याक खंयचोय देश जशें खंयच्या ऑर्गनायझेशनाची जो पर्यंत बुन्याद भक्कम नासता तो पर्यंत तो उबो उरूंक शकना. तशी स्ट्रॉंग बुन्याद हे सगळ्या लोकांक एकठांय करून त्या लोकांक हे देशान स्थान दिवन तांकां मान दिवन आनी तांकां रिकॉग्निशन दिवन जी गेली ताजी भरपूर एलर्जी हे BJP आनी RSSच्या लोकांक जाली. आनी जे लोक एक सर्टनूच क्लास आसलो ते देश आनी देशाची इकॉनॉमी चलयताले तांकां त्या खातीर बाबासाहेब आंबेडकर हो नांव आनी हे विचाराची सदांच एलर्जी आसली. ती आजूय प्रथा तांची क्रोनी कॅपिटलिस्ट, थोडेच बिझनसमॅन, थोडेच धंदेकार आनी सर्टन क्लासाच्या लोकांक घेवन हो देश चलोवपाची, धंदो चलोवपाचो जो प्रक्रिया चालू आसा तातूंत तांकां बाबासाहेब आंबेडकर हो विचारधारेचो सदांच त्रास जातलो. आनी तो तांकां त्रास जो जाता तो केन्ना केन्ना तांचो कंट्रोला भायर वता. आनी काल जे अमित शाह उलयलो तशे तरेन तांचे विचार लोकांच्या मुखार दिसता. हे विचारधारेचे विरोधान म्हाका दिसता काँग्रेसूच म्हणून न्हय प्रत्येक देशाचो नागरीक आज उठपाची गरज आसा. BJPक उत्तर विचारपाची गरज आसा आनी तांचो निशेध करपाची गरज आसा. आमी काँग्रेस पार्टी म्हणून अमित शाहाचो निशेध करताच. आनी अमित शाह म्हणटा कितें आमी हाजे पयलींय पळयलां. आनी अमित शाह म्हणटा ते BJPचे चित्र जे आज लोकांच्या मुखार तांचे विचार घेवन सबंद फुडल्यान आयला. म्हाका दिसता आज देशाचे लोक उठून BJPच्या लोकांक हाजेर उत्तर मागपाची गरज आसा. आमी जाणात की आमी बाबासाहेब आंबेडकराक आमी मानतात. आंबेडकर जयंती म्हण पासून सेलिब्रेट करतात. आनी आमी सोदपाचें न्ही की आंबेडकर एक बॅरिस्टर म्हूण आशिल्लो, बरो शिकला
आणि बरो आमची फाउंडिंग फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. ही वॉज द ड्राफ्ट्समॅन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. अँड देअरफॉर द काइंड ऑफ रिस्पेक्ट अँड द लेवल दॅट वी हॅव टू कीप ऑफ सच पीपल is across party lines, is across any political affiliations or even across any religions. Just because a person is a Dalit leader does not mean to say one should come forward and insult. This is very cruel, and we are all standing in support of our leaders who have stood up to oppose this kind of attack on Babasaheb Ambedkar, and we stand in support with the Congress party, which believes in equality, in brotherhood and respecting one another. And I think that this kind of a signal which is being given by the BJP is very bad, and I don't think this kind of thing should ever be done. And for this reason I come to stand in solidarity with my leaders and with our Congress party and say and condemn this incident of insulting Babasaheb Ambedkar. सर मोदी जे आमच्या अध्यक्षान आणि बाब कालुसान आणि सुनील बाबान सांगला त्या प्रमाणे आज आमी एकठांय जाल्या हांगा निषेध करपाक जो स्टेटमेंट होम मिनिस्टर अमित शाहान केलो आनी म्हाका दिसता हो कॅज्युअल असो स्टेटमेंट न्ही. ही खरी भावना जी बीजेपीची आसा तांच्या काळजा मुखार ते असले स्टेटमेंट करून लोकां मुखार पावता. तांकां कितें ही भावना की आमचे संविधान जे आसा ते नश्ट करपाचे, बदलून उडोवपाचे. आनी जे आमचे देशाचे फुडारी, महान फुडारी जसो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर आनी महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू यांनी सगळ्यांनी पळय बुन्याद घातल्या असलें आमकां संविधान घडून हाडून दिलां आमच्या लोकां खातीर, गिवींग अस नॉट ओन्ली अ गुड कॉन्स्टिट्यूशन बट guaranteeing the freedom of and rights of the individual citizen of this country. आणि हे पळय rights, freedom of expression, freedom of doing whatever we need to do, which is being curtailed by this government. म्हाका दिसता तांकां हो पयलो तेंचो प्रयत्न हे लोकांचे पळय अधिकार आसा, लोकांचे पळय रायट्स आसा ते चेपून उडोवपाचे, तेचेर दबाव घालपाचो. तांकां हांगा गोंयान आनी देशभरान भयाचे वातावरण निर्माण करपाचें हे तांचे म्हाका दिसता भावना. हे पळय आंबेडकर जावन आसा फॅशन, कसली फॅशन? हो आमचो महान फुडारी देशाचो, ताणें आमकां हें संविधान घडून हाडपाक ताचो एक व्हडलो महत्वपूर्ण भाग आसा. आनी जे आमी आतां रायट्स सगळे इन्क्लुडींग द बीजेपी फेलोज ते संविधानाक आसा आनी हे संविधान हे चेपून उडोवपाक सोदता. आनी आंबेडकराचो असो अपमान करून हो जावन आसा आमच्या पुराय देशाचो अपमान, एका नागरिकाचो अपमान अशें. आनी हेज्या पासून म्हाका दिसता हे होम मिनिस्टरान ह्या अमित शाहान रेजिग्नेशन दिवन देशा मुखार एक आपणाची एपॉलॉजी दिवपाची गरज आसा. काल त्यांचो एक प्रोटेस्ट जालो, तेंच्यांनी सांगले मिसकोट केला म्हणून. तेका अमित शहाचे भाशण राज्यसभा टीव्हीचेर लायव्ह आसा, म्हाका दिसता ते तुमी आयकचे. आनी अमित शहा कितें उलयला ते क्लियर आसा, तातूंत मिसकोट करपाचो प्रश्नूच येना. आनी दुसरे बीजेपीच्या ट्विटर हँडलाचेर फोटो सोरोसाचो घातलो कोणे? ओरिजिनल फोटो आंबेडकराचो आशिल्लो, तो चेंज कित्याक केलो? म्हाका दिसता बीजेपीन हे डायव्हर्जंट टॅक्टीक्स बंद करचे आनी अमित शहान म्हाका दिसता माफी मागपाकूच जाय आनी रेजिग्नेशन दिवपाक जाय. थँक्यू.